भोव मोगाचेनो आईच्या कृपेच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोमयान लिडिया नावाच्या देव भक्तिनीचे अंतस्करण उघडले. धर्मदूताची कृत्या बुक अवस्वर 16 ओळ 14. Acts of the Apostles chapter 16 verse 14. Lord Jesus opened the heart of Lydia, a devout woman, to listen to the word of God. वय आमचे अंतस्करण सर्वेस परदे उघडता. सोम्या जेजूक व्हडा मोगान आणि तशेंच भक्तीपणान आमच्या मध्ये भोवपळी सक्रामेंतान आमी स्वागत करूया. गावन ते गीत सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. C10 on page number 89. C10 पान नंबर 19. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. हांव जालो तुजो तू जालोय मुजो. हांव जालो तुजो तू जालोय मुजो. जी मुजो उल्हासान भरलो. जी मुजो उल्हासान भरलो. जी मुजो तुजे थंय संतोषलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. मोग तुजो खरो जीव पासो दिलो. मोग तुजो खरो जीव पासो दिलो. सासनी तो मीत में नासलो. सासनी तो मीत में नासलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. रायसर्गी सो मुजो इश जालो. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसु, ओगलाब जेसु, जय जय जेसु, स्तुति तुका जेसु, आराधना तुका जेसु, बोधवी तुका जेसु, महिमा तुका जेसु, नमस्कार तुका जेसु. या पवित्र सक्रामेंतांत खरोच तूं हजर आसाय. या सक्रामेंतांत हांव तुजी दैवीक सकत भायर सरता आनी ती आमचे थंय वळटा. तुजी दैवीक सकत आमकां गूण करता. हे हांव पात येता
दिता. तुझी दैवीक सकत दैवीक सकत आमकां परिशुद्ध करता, परिशुद्ध करता, नितळ करता, नितळ करता, पवित्र करता पवित्र करता, आणि भाग्यवान करता. करता. हांव हे सत मानता. हांव सत मानता. तुझी दैवीक सकत सकत म्हजे थंय म्हजे थंय हांव स्वीकार करता. स्वीकार करता. म्हजे थंय ती वाळोवन दी, वाळोवन दी. म्हज्या कुटुंबांत वाळोवन दी, कुटुंबांत वाळोवन दी. म्हज्या भोंवतणी ती वाळोवन दी. वाळोवन दी. तुझ्या दैवीक सकते थंय सकते थंय म्हाका सुडका आनी सोडवण आसा. सोडवण आसा. सर शिरापांतले शिरापांतलें म्हाका संपूर्ण सुडका आसा. सुटका आसा. सर बंदड्यांतले बंदड्यांतलें. सर वायट सवयांतले वायट सवयांतलें. म्हाका संपूर्ण सुडका आसा. सुटका आसा. तुझ्या दैवीक सक्तेन सक्तेन म्हजो अंधकार अंधकार नपयस जाता. नपयस जाता. तुझ्या दैवीक उजवाडान दैवीक उजवाडान म्हजें जिवीत जिवीत प्रकाश बरी जाता. प्रकाश बरी जाता. भय समियान जेजू समियान जेजू. तुझी दैवीक सकत दैवीक सकत म्हजें घराणें म्हजें घराणें म्हजो घराबो म्हजो म्हजें कुटुंब म्हजें कुटुंब प्रकाश बरीत करून दी. प्रकाश बरीत करून दी. म्हज्या भोंवतणी म्हज्या भोंवतणी तुजो प्रकाश आसूं दी. प्रकाश आसूं दी. बातकाचो काळोख काळोख आनी नास्तिकपणाचो नास्तिकपणाचो अंधकार अंधकार तुझ्या उतरां समोर समोर नपयस जावं दी. नपयस जावं दी. तुझ्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड उजवाड आमच्या संसाराचेर संसाराचेर तूं फांकय. तूं फांकय. अर्गां तुका जेसू, अर्गां तुका जेसू. होगलाप तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. जय जय तुका जेसू. जय जय तुका हालेलुया, हालेलुया. होसान्ना, होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया. समियान जेसूक अर्गां आनी होगलाप दिवन आमी एक गीत गावया. देवा बापाक पळय आमी हरसिया अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवाक हांव हरसिता. B58 ऑन पेज नंबर 66 पान नंबर 60 आनी 6 आनी कंतार नंबर B58 B50 आनी 8. अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवा हांव वर्सिता. कत्या साबारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवा हांव वर्सिता. कत्या साबारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय. क्रिस्ताच्या कोडी रक्तान आमकां पोसलाय. तेनी साबार तुवें आमकां दिल्याय. कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय. क्रिस्ताच्या कोडी रक्तान आमकां पोसलाय. तेनी साबार तुवें आमकां दिल्याय. कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवा हांव वर्सिता. कत्या साबारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. Pia udasew kuware amka dila. Disporto graça सर्वांक फावो केला. विघ्न आणवा सदा राखून वेला. आमकां मोगान तुजेच करून घेतला. पिया उदासेव कुवारे तुवें दिला. दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केला. विघ्न आणवांत सदा राखून वेला. आमकां मोगान तुजेच करून घेतला. अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवा हांव वर्सिता. कत्या साबारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गां होगलाप तुका दिता. धनिया देवा हांव वर्सिता. कत्या साबारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्या तुमकां समेस्तांक देवाच्या आशिर्वादांचो बरो आनी आपुरबायेचो वर्तो दीस हांव मागतां. ह्या दिसांनी दैवीक रितीर मंदिरांत वस्तेची रितीर जावन आसा, कुटुंबांची विशेष रितीर जावन आसा. सोबार कुटुंबां हांगासर आयल्यान, पती पतीन, घोव भायल, भुरग्यांक घेवन आयल्यान, आवय बापायक घेवन आयल्यान, भाव भयणीक घेवन आयल्यान. देखून व्हडा संख्यान लोक हांगासर वस्ती रितीर करना आसा. आयतारा सांजेर 6 वरां रितीर ही सुरवात जाल्ली. ब्रेस्तारा 2 वरां 1 वरां पर्यंत आसतली. ह्या रितीर व्हडा मोगाच्या कुटुंबा विशयांत आमी नियाळ करता आनी कुटुंबा विशयांत आमकां मेळचें प्रमुख देवाचें उतर जावन आसा. एफेसकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वडी 15 ते 20. एफेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 15 to 20. आनी हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा, हर एक कुटुंब सर्गी आनी संवसारी देवा बापाच्या सिंहासनांत थावन नांव घेता. म्हणजे म्हजें कुटुंब या तुजें कुटुंब देवा बापा थावन नांव घेता. सर्गारी एक कुटुंब आसा, सांतिसेम त्रिंदादीचें कुटुंब वय, आनी थंयसर आसा व्हड कुटुंब आनबडव्यांचें आनी वय सर्गींच्या धळभराचें, सांगात सांता भक्तांचें, भाग्यवंत दादले स्त्री सरकार आसा तांचें तें कुटुंब आसा. आमी त्याच कुटुंबाचे सांदे, पूण आमी ह्या संवसारांत आमी आसा. आमी पवित्र सभेचे सांदे, आमच्या DCCचे, आमच्या वाड्या, आमच्या फिरगजीचे, आमच्या समुदायाचे आमी सांदे, आनी आमचेंच म्हणलें ल्हानशें कुटुंब आसा तें देवान आसा केल्लें. आनी हें कुटुंब पवित्र आत्म्यांतय समया जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडिल्ल्या वेळार देवाचें उतर म्हणटा, देवाच्या मोगाची लांबाई आनी रुंदाई, उबाराय आनी गुंडाई केदे वर्ती म्हणून आटापूंची सकत म्हाका आनी तुका मेळटली. तेन्ना आमच्या कुटुंबांच मोगाच्यान एक सर्ग जातलें. वय ना जाल्यार मोगाच्यान आमची कुटुंबां एक खर्ग जातलें. ह्या संवसारांतूच आमी एमकोण अनुभव करयत जर तर आमच्या कुटुंबांत माया मोग ना, एकवट ना आनी सर तरेची नालिसाई, वय सोरो, बेबदेपण, व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोसडेपण, मनस्ताप आनी फारीकपण आनी क्रोध आनी हर तराची नालिसाय आमच्या जिवितांत कुटुंबांत आसल्यार कुटुंबांच एक खर्ग जाता, यमकट जाता. तेंच देवाच्या मोगाच्या बुन्यादीचेर तें बांदून हाडलें तर मोगाच्यान आमचें कुटुंबांच एक सर्ग जाता. तेन्ना क्रिस्ताचो समजणे असो मोग आमी अनुभव करता. आनी अशें सांगाता मेळोन क्रिस्ताचे एकवटान कुटुंब सांगाता मेळोन मागत जाल्यार सर्वेस्पर देव आपली सकत आमचे थंय तो चलयता. आनी आमी मागता, या आमी आशेता, या आमी देवा तावन विनंती करता, ताचे की कितल्या की वर्त्या मापान सर संगती देव आमच्या जिवितांत वदक सोन दिता म्हूण देवाचें उतर म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मोगाच्यान आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागया, आमच्या कुटुंबांनी चड आनी चड देवाची आशिर्वादां बेसांवां देवान येवच्या खातीर. तर देवाची आशिर्वादां बेसांवां आमच्या कुटुंबांत देवान येवची. आमची कुटुंबां एक सर्गींची कुटुंबां, दैवीक कुटुंबां जायची जाल्यार मोगाच्यान आज देवान आमकां दिवचें तें उतर जावन आसा. कृत्यां बुकांत 16व्या वस्त्रांत 14वी वळ, Acts of the Apostles chapter 16 verse 14. हांगासर देवाचें उतर म्हणटा, लिडिया नांवाचे एक देव भक्तिनीचे अंतस्करण सोम्यान उगडलें. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, हे उतर भोव अपुरबायेचें. लिडिया नांवाचे हे भक्तिनीचे अंतस्करण सोम्यान उगडलें. हालेलुया. होसाना. मागा तुमी समया लागीं, समया जेजू आमच्या कुटुंबाचें अंतस्करण तूं उगड, तुजें उतर आयकूंक, तें समजून घेवंक आनी तुज्या मोगाच्या बुन्यादीचेर आमच्या कुटुंबा जिवीत आमी जियोंक. हालेलुया. मोगाच्या जेजूच्या मोगाच्या बुन्यादीचेर तुमचें कुटुंबा जिवीत मानून हाडलें. आनी जशें क्रिस्तान आमचो मोक्कर आपणाकच एक सॅक्रिफायस जावन, जिवें बलिदान जावन ताणें ताकाच भेटोवन दिलें, तशें कुटुंबाच्या सांद्यांनी एकामेका खातीर आमकां संपूर्ण समर्पण दिलें. तर पतीन पत्नी खातीर, भुरग्यां खातीर, आपल्या आवय बापाय खातीर, भाव भयणी खातीर तो जियेलो जाल्यार एक पतीन आपल्या घोवा खातीर, आपल्या भुरग्यां खातीर, आपल्या भाव भयणी खातीर, आपल्या सासूमाय मांवा खातीर आनी सगळ्यां खातीर कुटुंबा खातीर म्हूण समर्पण दिवन जियेली जाल्यार मोगाच्यान आमची कुटुंबां कितले अपुरबायेन आदर्श कुटुंबां, दैवीक कुटुंबां, देवाच्या बेसांवांची कुटुंबां जावची नात. पूण कितें जाता मोगाच्यान आमच्या कुटुंबांनी ह्या दिसांनी मनस्ताप जायतो आसा. घोवा बायलां मदें मनस्ताप, भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें मनस्ताप, भुरगीं आवय बापाय विरोध उलयतात, घोव बायलां झगडटात, घोव वायट सवयांक वळख जाता,
पतीन वायट सवंयाक वळख जाता आनी तांचे मदें अविस्वासपणी येता, आळसाई येता, सरतारची नालिसाय येता, आवय बापायनी तांचे इतल्याक तांचे बिझनेस तांचे मोबायलाचेर आसचे, भुरग्यांनी तांचे इतल्या तांच्या मोबायलाचेर आसचे, सबार तरणाट्यांनी काजर जायनासतना एकसुरे रावचे आनी आवय बापायनी दुकान वळोवचें, जायत्या तरणाट्यांनी वायट सवयेक वळख जावचें आनी काजर जाल्या उपरांत भुरगीं नाका म्हूण फाटीं घालचीं आनी उपरांत जाय म्हणटना भुरगीं जावचीं नात आनी उपरांत जायते तरांचे पिडाशिडा कश्ट संकश्ट आमच्या जिवितांत येतात. कित्याक जो आमचे वांजे 10 मळ म्हणटा जॉन चॅप्टर 10:10 सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी सत्यानाश करूंक. सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी सत्यानाश करूंक. म्हणजे देवसार सैतान खोटेपणाचे सकत दुश्ट सकत पाताळाचे सकत येवन आमचे कुटुंबान नाश करूंक पळयता. कशें तो नाश करूंक पळयता. म्हाका पयल्या सुवातेर आमी जाणा जायचे आमच्या कुटुंबांत मानस्तापा वरवीं आनी ना बक्षण्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत म्हाका देवसार सैतान भितर सरता. इंग्लिशान आमी म्हणयेत वय डिविजन अँड अनफॉरगिवनेस. आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत 3ऱ्या अवसरांत 25 बळीर मार्क चॅप्टर 3:25 तशेंच एक घराणें काच्छाट आनी वांटे फांटे जाल्यार तें घराणें उरना. म्हजे उपरांत तुमी सांगा ह्या पुरबेचें उतर. तशेंच एक घराणें काच्छाट आनी वांटे फांटे जाल्यार तें घराणें उरना. तर म्हाका कच्चाट म्हळ्यार कन्नडा शब्द जायचे कच्चू हागू आटा साबण पडटात पळय पेटे सुणे तशें म्हाका वय थोडे फावटी कुटुंबाचे सांदे घोव बायलां थोडे फावटी भाभाव भयण्यो भुरगीं आनी आवय बापूय आनी सून आनी सासूमाय मांव आनी जावय ह्या कुटुंबाचे सांदे एकामेका साबण पडटा झगडटात एकामेका नाश करूंक पळयतात. तस जाल्यार घराणें उरना. देवसार सैतान एक ना जाल्यार एक कारण हाडटा. जाग्या खातीर पयशां खातीर कोणें प्रायवंतांक पळोवचें म्हणल्या खातीर या कोणाची प्रायवेसी वैयक्तीक कितेंय थोडे गुपीत संगती आसात ते लिपोवन दवरच्या खातीर आनी गर्वान आनी हंकारान आनी आमी जाणा म्हाका ती 7 महापातकां आबलेस आनी पोटार्थपण कामातुराय आळसाय मोसोर क्रोध ह्या वरवीं म्हाका देवसार सैतान कुटुंबाच्या सांद्या मदें वेगळा सार हाडटा. वांटे करता तांचे मदें फांटे करता वय तांचे मदें दुसरे ग्रूप दुसरे पंगड करता आनी राग क्रोध नाबक्षणे हाडटा. अशें कुटुंबां म्हाका देसवाड जातात. देखून आमी जाणा जायचे म्हाका देवसाराचे सैतानाचे कुतंत्र आनी दुसरें जावन आसा देवसार सैतान म्हाका आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक जायते वय बिजी दवरता व्यस्त दवरता. देखून हांवें केदाळे म्हणचे बिजी म्हळ्यार BUSY बीइंग अंडर सैटन्स योक. समिया जेसून मारताक म्हणलें जावन आसा लुकाच्या वांजेलांत 10व्या अवसरांत थंयसर 40 आनी 1 आनी 40 आनी 2 वळीर जॉन मार्क चॅप्टर 10:41 and 42 मारता मारता तूं सबार संगती विशांत खंत हुस्को करना साय पूण मरयेन बरो वांटो विणता ते मात्र गरजेचें तिचे लक्ष तो काण भरचें नात. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत हें उतर तुमी सांगा मार्था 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 तूं सबार संगती विशांत खंत हुस्को करना साय पूण गरजेचें एक मात्र मरयेन बरो वांटो विंचून काडला. मरयेन बरो वांटो विंचून काडला. म्हाका चड खंत हुस्को तरी नाका. थोडे फावटी घोव बायलां पयशे करच्या विशांत घर बांदच्या विशांत आनी 4 गांव भोंवच्या विशांत लेखावर्ते खंत हुस्को करतात पूण भुरग्यांचेर गमान दिनात. म्हाका भुरग्यां ल्हान व्हड करचें तितलें सुलाभ ना. भुरग्यांक 18 वर्सां जाता पर्यंत आवय बापायनी विशेष रितीन आदर्श तरान तांणी बरी जिणी जियोन दाखयचें. उडासोरा बरी जिणी जियोन दाखयचें सांगचें मात्र न्ही. तांकां सल्हा मात दिवची न्ही. मोबायल तांणी पळोवन वचत जाल्यार लेका व्हरतें तुमी मोबायलांत पयस रावचें. तांणी बरें कुमसार जायचें जाल्यार तुमी कुमसार जायचें. तुमी बरें बिसाच्या बलिदानांत बरो वांटो घेवन इगर्ज मातयेंत विकारां सांगता बरें कसो हाकार दिवन तुमी वाचप वाचून मुखार वचून तुमी विविध संघ संस्थांनी वावरून तुमी गायन करून तुमी दिंबेर पडोवन सर पडोवन भोपय सक्रामेंताचें आराधन करून भुरग्यांक एक देख दिसय. घरांत पयत पुस्तक तुमी वाचयचें. तुमी सदांचे आमोरी तेच करचें. तेन्ना मोगाचें भुरगीं तुमची देख घेतात आनी कुटुंब आशिर्वादाचें जाता. दैवीक रेते मंदिरांत कुटुंबां समेत येवन रेतेर केल्ल्यांची कुटुंबां आज पळया कितल्या आशिर्वादांनी भरल्यान कितल्या बेसांवांनी भरल्यान कितली शांती समाधान तांकां लाभल्या कितली अजापां विस्मितां तांच्या जिवितांत लाभल्यान. तर म्हाका तुमी जर तर हांगासर जावनच्या आराधनांत वांटो घेवन आसात हे कुटुंब जावन म्हाका हें गीत आमी गावया.
सर्वेस्पराच्या घरी हांवें रावोंक जाय, म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय. एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. E18 पेज नंबर 118 118. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एकलेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. मोगाच्यान एक कुटुंब जावन आमी देवाक पळोवंक आशेवया. देवाक मेळया आमच्या कुटुंबांत मागण्याद्वारे, कोंताच्या तेर्साद्वारे, दैवीक तेर्साद्वारे, पवित्र पुस्तक वाचून अशें सगळें कुटुंब मोगाच्यान देवा लागीं आमी येवया आनी देवच आमचें कुटुंबां आशिर्वादांची बेसावंती करतलो. आमच्या कुटुंबाच्या सर्ग आसा बसत पावार्थान आनी विस्वासान मागया. आज जो कोण जनान दिवस आचेसून आसात तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. टुडे बर्थडे ऑफ प्रिमा वायलेट क्रास्टा, 10th बर्थडे ऑफ निशान जॉर्डन डिसोजा, तशेंच स्टेला नाझरेत मीरा रोड. बर्थडे ऑफ बेबी रोशेल सल्डाना दुबई. Husband and wife celebrating their birthday, Anil and Sarita Lobo. We praise God and thank Almighty God and our dearest Mother Mary for the gift of life which we both share in the same day. Thank you, Jesus. May Jesus and Mother Mary continue to bless us always. एक कुटुंब जावन देवाक अर्घ आनी होप लाभ दिता. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भुरग्यां बाळांचेर देवाचे आशिर्वाद मागया. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आशिर्शितात. ऑस्टीन आनी फिलोमिना 25th वेडिंग एनिवर्सरी. तुमकांय अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या समेत तांचेर आमी मागता. तशेंच देवाक अर्घ आनी होप लाभ दितात. वसंत आनी मार्ता फेर्नांडीस बॅप्टिझम एनिवर्सरी ऑफ जो मारियो स्टीव ग्रँडसन. तशेंच क्रिस्टन कार्डोजा केम्माण्णू फॉर द डिवायन मर्सी अनिता. अनिल नरोना आनी कुटुंब कुलशेखर. रोनाल्ड डिसोजा आनी कुटुंब वर्काडी. कॅरोलिन फर्नांडीस बेंगलोर फॉर द इंटेन्शन्स रिसीव्ड. डेली विशाल डिसोजा फॉर द गुड हेल्थ. प्रिमा ज्योति बेनिस फॉर द ब्लेसिंग्स रिसीव्ड. एडिल जेनिफर मिनेजेस फ्रॉम दुबई for favors received. Robin, Rohan, Aryan, Roy, Anthony from Shankarpura for all the blessings received. पिडा गुण जाल्ल्या पासत, मरणांतीक पिड्यांतल्या देवान निवारलेल्या पासत, दंप्रकाटीची पिडा गण जाल्ल्या पासत, आंगांत असली दूख पयसरल्या पासत, स्किन एलर्जी तावन देवान निवारलेल्या पासत, परगांव वचून विजा जाल्ल्या पासत, वेळार थंयसर काम मेळ्ळ्या पासत आनी प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, पयन सुरक्षीत जाल्ल्या पासत, कॅनडा वचूंक आसले आनी एकल्याक USA आनी एकल्याक ऑस्ट्रेलिया बऱ्या तरान वचून पाटी येवंक देवान साध्य जाल्ल्या पासत, वाटेर बरी मजत देवान विविध मनशांद्वारे फावो केल्ल्या पासत, जिवितांत व्हड आकांत आसलो, जायते पयशांचें रीण असलें तें फारीक करून देवान एक वाड दाखयल्ल्या पासत, व्हड कश्ट संकश्टांतले कोर्ट केस जावची आसली, पुलीस केस जावची आसली, जैलाक वयचें आसलें, तांतलें देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होप लाभ दितात. परीक्षेंत बरे मार्क्स काडलेले पासत, धावेच्या परीक्षेंत PUCच्या परीक्षेंत बरे मार्क्स काडलेले पासत आनी तशेंच OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत आनी आयर्लंडांत वचून बरें काम करून देवान फावो केल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होप लाभ दितात. नव्या घराचें उक्तावण तशेंच कुंभाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होप लाभ तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत मागया मागोवंक आमकां उलो दिला. लिनेट डिसोजा तशेंच प्रीती फेर्नांडीस फॉर गुड हेल्थ फ्रॉम उडपी. सेलीन नोरोना फॉर द गुड हेल्थ ऑफ लीना नोरोना आत्तूर. फॉर द गुड हेल्थ ऑफ शोभा डिसोजा बेलमाण. फॉर द गुड हेल्थ ऑफ एलिस डिसोजा बेलमाण. Preston 7 years have difficulty in reading the lesson and understanding the words, does not write in the class any notes. Next week he has exams. Please Jesus, Mother Mary, shower your blessings on him so that he is able to write his exams nicely. Magye hate sabason. Princita Carvalho to get a very good project for the successful operation and good health. Carnel D'Souza
आनी तशेंच सर्जरी जावची आसा बऱ्या तरान जावचे पासत आनी पिडाक गुण जावचे पासत जाग्याचे सामाशी इत्यार जावचे पासत भुरग्यांनी सारक्या वाटेन येवचे पासत आनी MBBS सीट मेळचे पासत BSc नर्सिंग करून साध्य जावचे पासत ह्या वर्सा लॉ शिकोवंक प्रयत्न करता तातूंत सक्सेस जावचे पासत PhD करूंक आसा तें थिसीस डिफेंड करूंक आसा तें बऱ्या तरान जावचे खातीर परगांव विजा जावचे खातीर परगांवांत बरें काम मेळचे पासत इस्रायलांत बरें काम मेळचे खातीर सभारसाणेन म्हाका उलो दिला थंयसर युरोपाक गेल्ल्या लागीं बरें शिकप भुरग्यांचे बऱ्या तरान जावचे खातीर बरी सैरीक जावचे खातीर भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर पावस येवच्या पयलें घराचें काम पंदा पावचे पासत म्हाका उलो दिला आमी भक्तीपणान मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस मलगड्यान ससनाचो विशय आमी मागया. देवादीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा कॅनडा कोलकात्यांतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा ग्रेसी पिंटो आनी मिशेल आनी मेलिसा कोटमांत तावरो गेल्या कोटमांत मरण पावल्यान उडास करता एलियास तावरो पाचपे देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा लाजरस आनी इजाबेल सिक्वेरा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ चार्ल्स सिक्वेरा आनी कुटुंबांत मरण पावल्या मालकडांचो उडास करतात. देवादीन गेल्ल्या कुटुंबांतल्या संध्याचो उडास करता स्टॅनी रिटा नाझरेत किनिगोळी 42nd डेथ एनिवर्सरी ऑफ आल्फ्रेड रॉड्रिगस बोल्चे उद्यावर एरन डिसोजा कासिया मँगलोर 15th डेथ एनिवर्सरी ऑफ जॉयन सल्डाना निटोडी लिल्ली नाझरेत कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता डेलिम विशाल डिसोजा देवादीन रिचर्ड डिसोजा गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता रोनाल्ड पिंटो फेरार 5th डेथ एनिवर्सरी जसिंता जॉन वास ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोती समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. मरण पावल्या समेस्त बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. म्हाका आमी तिंबेर पडया भोव पयस करून आशिर्वाद जोडया ताका आमी म्हणया सोम्या तुका पळोवंक जाय तुजे आशिर्वाद म्हजेर येवंक जाय म्हज्या कुटुंबाचेर येवंक जाय आयच्या संवसाराचेर ते येवं दी. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळूंक जाय. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळूंक जाय. हांव लिनेट पिंटो गांवान किन्निगोळची प्रस्तुत आमी इल्ले जोरान उलयताय गे सकता आयकोनच्या बरी. प्रस्तुत आमी म्हज्या फॅमिली वटकूर डेल्ली 50 वर्सां जावन आसा. सप्टेंबरांत लास्ट वर्साच्या सप्टेंबरांत हांव कठीण सीक पडली आनी वंचता म्हणून कांय उमेद नातली पूण देवाचेर हांवें भरवसो दवरलो आनी एकच हांव मागणें म्हणटालें काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी सोमी म्हजे सांगता आसा ताचे तो म्हाका सोंड घालचो ना ताचे दांडो आनी बेत म्हाका धैर्य दिता म्हणून हांव तेंच म्हणटालीं. आस्पत्रेच्या बेड्डार न्हिदोन आसतना डॉक्टरान म्हजी आशा सोडली. सकाळां कडेन म्हज्या भुरग्यांनी म्हज्या खातीर मागोवंक सांगलें आनी हांव देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या दयेन आज तुमच्या मुखार येवन दो शब्द उलोवंक रावल्या. देव बरें करूं दी म्हूण म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर म्हजे संग आसा तोच म्हाका घटाय दिता तोच म्हाका सकत दिता म्हणून हांगासर आमची भयण सांगून देवाक महिमा दिता. अर्गान तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. अर्गान तुका बापा. अर्गान तुका बापा. होगलाप तुका जेजू महिमा तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. मोगाचें न्हू म्हजें नांव विन्स्टन मार्टिस. हांव शंकरपुरा पांगळा पिरगेज जेतावन येता. फाटल्या 2-3 वर्सां जावन हांवें वाचता बरयतना म्हाका कितें दोळ्यांक आड म्हणल्यार बरें दिसतालें म्हाका. गेल्या त्या म्हयन्याच्या 15 तारखेर वयस जाला की वचून म्हज्या दोळ्या परीक्षा करतना म्हज्या दाव्या दोळ्याक
कॅटरॅक्ट आयला म्हणून वैजान सांगलें. 20 तारीखेर म्हजें ऑपरेशन जालें. 1 म्हयनो म्हणसर घरा भितर आसलो. 1 म्हयन्या उपरांत हांव हांगासर आयला म्हज्या सुम्याची साक्ष दिवच्या खातीर. देवान म्हाका परिपूर्ण तरान म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दिला मात्र न्ही, म्हज्या दोळ्यांचे गायी बरे केल्यात. ह्या खातीर म्हज्या सुमे जेजू क्रिस्ताचो हांव काळजांत हांव उपकार भावरता. आनी गीत नंबर ये 33, गीत नंबर ये 33. संतोषाच्या उमाळ्यांनी बरो काळजामची तुझे थंय उबारो. तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकास्ताळ्या. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा. ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. पुनर्जिवंत जेसू ख्रिस्त ती भोवमोगाच्या न्हू पुनर्जिवंत जेसू हाजरपणाचो विशेष अनुभव ह्या पास्काच्या काळार आमी करून आसा. आनी आज ब्रेस्तराच्या दिसा मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना दैवी कुलरित्र मंदिराच्या दानी पासत, हितचिंतका पासत, पात्रांना पासत विशेष तरान आमी मागणें करता. सबार जाण दैवी कुलरित्र मंदिराक तांच्या तोटांत भागीन जाल्ले तरकारी सब्जी हांगासर हाड दितात. नाल्ल ह्या फळ वस्तू तांदूळ हाड दितात. आनी सांगात हांगासर येता आसतना सबार जाणां वय हांगासर दान दितात, जेवण दान दितात. त्या वरवीं जायते जाणां हांगासर येतेर करून देवाचें उतर आयकून बरेपण जडोवंक साध्य जाता. देखून मोगाचें न्हू त्या दानीचेर, हितचिंतकाचेर, पात्रोनाचेर वय सबार जाणां नांव नाका म्हण दान दितात. तांचेर देव 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फाव करून दी म्हण मागया. ह्या दिसांनी कुटुंबाची रेतेर जावन आसा. हांगासर व्हडा संख्यान पती पतीन घोव बायलां कुटुंबा समेत येवन रेतेर करना आसा. त्या कुटुंबाचे देवाचे विस्नार आशिर्वादां देवच्या खातीर मागया. आनी चड कुटुंबांनी भुरग्यां समेत, आवय बापाय समेत, भाव भयणी समेत येवन हांगासर येवन रेतेर कर. कुटुंब सर्ग जायचें. कुटुंबांत असलो मनास्ताप, राग, द्वेश सगळें सण आमी सर्गींचे नागरीक. देखून ह्या संवसारांतच सर्गींचो अनुभोग हरी एकल्यांनी कुटुंबा जिवितांत जोडिचें. सर कुटुंबा खातीर आमी मागया. मोगाच्यान आमकां जायते आसा संगती मागोवंक. ह्या वर्सा पावस वेळार आयला. बरो पावस येवंक, पूण पावसा वरवीं कितेंच नश्ट जायनाशें, कोणाकच आपाय घडनाशें. जो कोण गांवाक भोंवंक आयल्यात, रजेक आयल्यात, ती सुरक्षीत पाटी वचून पावच्या खातीर खंयच्या स्तराचो नश्ट जायनाशें. खंयच्या स्तरांत रेल्वेचें अवघडां, ह्या बसाचीं, काराचीं, बायकाचीं अवघडां, ह्या विमानाचीं अवघडां जायनाशें आमी सांगाता मेळोन मागया. आनी तशेंच मोगाचें न्हू परवां 7 तारखेर पेंतेकोस्ताचें विशेष जागरण आसा. दैवी कुलरित्र मंदिरांत 26 वरांचें मागणें आसा. वय 7 तारीख शनिवारा सगळो दीस आनी शनिवारा राती आयतारा सकाळीं पर्यंत दैवी कुलरित्र मंदिरांत पेंतेकोस्ताचें विशेष रातीचें जागरणाचें मागणें आसा. चड आनी चड लोकांनी पवित्र आत्म्यान भरोवन तांची जिणी सुपळ करीशें ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी भोव भक्तीपणी आनी पातयेणेन विस्वासान आमी मागया. सांगात आसा आमची पातकां, आमची अस्कत काय वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षाणें मागया. समिया जेजू तूं पातक्यांक कापोंक आयलोय, हांव पातकी म्हण वळखून घेता. कुटुंबा विरोध आनी भाव भयणी विरोध समाजान केल्लीं पातकां वळखून घेवन तुजें बक्षाणें मागता. समिया काकुतकर, समिया काकुतकर. समिया जेजू तुवें आमचो इतलो मोग केलोय की आमी पातकी जावन आसतनाच तुवें आमा समेस्तां खातीर खुर्सार तुज्या जिवाचें बलिदान केलें. अक्रेस तुवें रगत तुवें वारयलें. त्याच तुज्या खुर्सार वारयल्ल्या त्या पवित्र रक्तांतय आमची पातकां धुवन आमकां नितळ कर आनी आमकां पवित्र कर. क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर. समिया जेजू तूं मेल्ल्यांतलो जिवन जालोय, सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशी बसोन आमच्या खातीर तूं विनंती करताय. आमी सदांच वय पातकी जिवीत साणूंक, वायट संवयो आमच्या जिवितांत पयस करूंक आनी पवित्रपणाची जिणी जियोंक तुजी कृपा आमकां लाभय. समिया काकुतकर, समिया काकुतकर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन.
प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही पातकी आसल्या ती तुझ्या कृपेन प्रामाणीक जाता आनी दळदिरी आसल्या ती भागी जाता. तुझ्या करण्याचो आनी देण्याचो फळ दयेन पळय आनी भावार्थावरी प्रामाणीक केल्ल्या आमकां तुझ्या मोगान ती रावूंक आधार दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. तोवूल व्हड जमातेर जायतो वेळ चर्चा जाल्या उपरांत पेद्रो उठलो आनी तांकां अशें सांगी लागलो, भावांनो, जुदेव न्हय आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरविल्ल्या दिसा तावनूच देवान तुमचे मदलो म्हाका विंचून काडलो म्हणून तुमी जाणात. मनशांची अंतस्करणां जणां आसलेल्या देवान आमकां दिलां तशेंच तांकांय पवित्रत्व दिवन हेर जातीच्यांकी आपणे पसंद केल्यान म्हूण दाखयलें. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केलीं. तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं व्हावूंक तांकांतलें जूं शिसांच्या खांद्यार दिवन देवाची परिक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात. आमकां तारण मेळ्ळां तशेंच तांकांय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कृपेन तारण मेळ्ळां तें आमी सतमंता. तितल्यार ती सगळी जमत थंड जाली. बार्नबासान आनी पावलान आपणा मारिपात हेर जातीच्या लोकां मदें देवान केल्ल्या वर्त्या खुणा आनी असर ह्या विशयान सांगलेलें आयकूंक तांणी कान दिले. हांचे उलोवन जाताच जाकोब उलयलो. भावानो म्हणालो तो, हांव कितें सांगता तें आयका. देवान जुदेव न्हय आसलेल्यांची कशें पयले फावटीन दया केली आनी आपणाच्या नांवाक समर्पिल्ली एक परजा तांचे मदें विंचून काडली, तें सिमावन तुमकां विवरून दिवन सांगलें. हें प्रवाद्यांच्या उतराक सारकें ताळ पडटा. कित्याक बरोवन आसा, हाचे उपरांत हांव फाटीं येतलो आनी दाविदाचें मोडून पडलेलें घर हांव परत्यान उबारतलो आनी कोसलून पडलेलें उबारन हांव तें नव्यान बांदतलो. हाचे वरवीं उरलेले मनशा कुळ आनी त्या बराबर म्हजें नांव घेतलेलो परकी लोक सर्वेस्पराक सोदतलो. अशें म्हणटा आदी मागातावन कळीत केल्ल्यो ह्यो सर संगती आतां घडून येशे करता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजें फैसल अशें, हेर जातीच्या लोकां तावन सोम्या थंय परतल्ल्यांक आमी उपाद्र दिवचे न्हय. तरी पूण बॉम्ब्यांक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये. व्याभिचार सुकयजे आनी गोमटी चिड्डून मारलेलेंचें वा रगत आसलेलें मांस खायनाये म्हणून तांकां आमी बरपेनिशी समजणी दिजे. कित्याक मैजेचें नियमशास्त्र कितलेशा संतती तावन हर एक शहरांत परगड जाताच आसा. हर एक साबाता दिसा सिनागोगांत तें वाचतात. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक सदगीतां गाया. परमेश्वराक सिया ताचें नांव वाकणा. श्लोक.
सर परजांक देवाची विजमितां कळया ताचें तारण दिसपट्टें गाजया जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा सर परजांक ताची विजमितां कळया श्लोक सर परजांक देवाची विजमितां कळया सर्वेस्पर एकलोसो राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा प्रितूम तांणी थीर केल्या ती बिलकूल हालची ना सर परजांची न्याय निती काल तो जडती करतलो श्लोक सर परजांक देवाची विजमितां कळया उद्गार हालेलुया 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 म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवां प्रमाणे समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावाचे म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशा जाल्यार तुमी म्हज्या मोगांत रावतेल्यात म्हजो संतोश तुमचे तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाखाणी तुका क्रिस्ता भोव मोगाच्यानो आयच्या पयल्या वाचपान धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांत चॅप्टर 15 अध्याय 15 हांगासर सुरविल्ल्या क्रिस्तांव मदें आपयलेली ह्या जाल्ली पयली जराल सभे विशांत आमी वाचतांव आनी जाणा जाता त्या सभेंत साम पेद्र उलयलो साम पावल उलयलो साम बार्नाबास उलयलो कित्याक उलयलो त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवा मदें एका तराची सूख अभिप्राय जो देव न्हय आसल्ल्यांतय जंतिलांतय ह्या दुसऱ्या समर्थीच्या दुसऱ्या पातयणेच्या लोकांतय तांकां आसली इंग्लिशान म्हणटात इट इज कॉल्ड बायस बायस म्हळ्यार एक सूख अभिप्राय ह्या हेर समर्थीच्या हेर धर्माच्या हेर पातयणेच्या हेर भाशेच्या हेर गांवच्या लोकां विशयान आमचे ती एक सूख अभिप्राय आसता जो देवांतय आसली ती एक अभिप्राय कितें म्हळ्यार जो देवानी मात्र क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताचो फाटलाव करून क्रिस्तांव जावयेत हेरांतय देवाचो आशिर्वाद ना हेरांक पवित्र आत्मा मेळना तांकां साल्वासांव ना पूण मोगाचेनो साम पेद्रू ताका जाल्ल्या अनुभवा विशयान लोकांक उलोवन म्हणटा जेन्ना हांवें क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट केली जो देव न्हय आसल्यानी ती स्विकार केल्ल्या वेळार तांकांय पवित्र आत्मा मेळ्ळो तांकांय पवित्र आत्म्याची देणी मेळ्ळी पवित्र आत्म्याची सकत मेळ्ळी पवित्र आत्म्याची फळां तांचे थंय दिसून आयली आनी देवाचें साल्वासांव तांणी जोडलें पावलांनी म्हळें जे कोण जो देव न्हय आसा तांचे मदें जेजू क्रिस्तान कसलीं अजापां विजमितां केली आनी बार्नाबासांनी बरें करून विवरशिलें अशें सगळो लोक शांत जालो आनी सगळो लोक समजलो देव पक्षपाती न्हय देव मोगाचेनो हांव खंयच्या गांवचो भारत देशाचो की अमेरिकाचो की युरोपाचो की म्हण पळयना केवल देव पळयता हांव जशें समिया जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग करून आपणाक समर्पण दिलो हांव म्हाकाच वय हेरांच्या सेवेन समर्पण दितांगी क्रिस्ताक वळखतांगी म्हणून देखून त्या सभेच्या अकरेक 3 संगती ते स्पश्ट करतात जो देव ह्या जो देव न्हय आसले जो कोण क्रिस्ता जेजूक पातयेवन क्रिस्तान साकोवच्या त्या वाटेन ती चलतात तांणी पयलें बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा ह्या सरताराची पितीसपणां पयस करी जाय दुसरें जावन आसा तांचे मदें खंयच्याचो व्याभिचार अनिश्कळपण फसडेपण तांचे थंय आसूं नजो आनी तिसरें जावन आसा वय रगत आसले म्हणजे गोमटी चिड्डून म्हणल्या बरी मनजातीचें मांस खावन नजो ताचो अर्थ
अहिंसा थोड्यांक समजना रगत आसलें रगत खावन नजो म्हणून न्ही ताचो अर्थ मन जातीक सयत आमी हिंसा दिवन नजो वी शूड नॉट बी वायलंट वी शूड बी नॉन वायलंट ह्या मन जातीक आमच्या खाणा खातीर आमी मारता तरी ह्या ताका मारची रीत आसा क्रूर मनीस आमी जावन नजो आनी मनशांचे वय जिवेशी मारतले तरी खंडीत जावन आमी जावन नजो बगार पवित्र आत्म्यान भरलेले व्यक्ती आमी जाय म्हणजे क्रिस्तांव वळखोवचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान भरलेले पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाल्ले व्यक्ती आमी जाय आनी अशें आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमच्या समुदाया खातीर आमच्या पवित्र सभे खातीर आनी क्रिस्ताच्या मोगान भरोवन आमकां आमी क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केल्ल्या बरी देवान क्रिस्ताचो मोग केल्या बरी क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमी आपणाक समर्पण दिवन आमी मोग केल्ल्या वेळार जेजू आमकां म्हणटा जेजूचो संतोश आमचे थंय आसतलो आमचो संतोश भरपूर जातलो आनी आमची कुटुंबां दैवी कुटुंबां आशिर्वादाची बेसांवाची कुटुंबां आमी जातली तर आमकां आमी आमच्या कुटुंबा समेत उंड्या आनी वायना सवे सर्वेस्पर देवाक आमी भेटोवन दिवया आनी भक्तीपणी भेटवणीचें गीत आमी गावया गीत नंबर C14 C14 भेटैता बापा उंडोबाय तुका दयेन तुगे कानीक आमची तुका ती मान बोंदी उंडोबायन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्ता बदल म्हणून मागता भावा भयणींनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात जगतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदावा सर्वेस्पर म्हणून घे सर्वेस्परा ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आनी आमच्या मागणी तूं स्विकार कर तुज्या अगणीत देवसैमांत तूं आमकां वांटो फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञा संपूर्णाय दिली तेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार पवित्र दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरून एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उगडास कर आनी लियो सौदावो आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरिया देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुजयतीचो निश्कळ पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडमेंट्स, येसुडीचे मार्तेर सांत कासियाची, सांत रिटा, ह्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सर्पद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. त्या जेजूच्या एकवटांत देवाचें राज्य आमच्या मदें येचय, आमची कुटुंबां संतोषान भरोन उमाळचय, माया मोगान आनी एकवटान कुटुंबाच्या संध्यांनी जियेचय, सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करीचय. देखून व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान नत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कितें जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालो. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां शाश्वत शांती दिवच्या खातीर कुर्सार ताणें कोड मोडल्या, ताच्या रगत वारयलां. ह्या ताच्या पवित्र जेवणाक आपोवण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. म्हज्या भितर येवचें भाग म्हाका फावना, पूण त्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D26.
तुका सेवकत एकदां येण्याक तुज्या हांव राखून रावतां स्वागत तुका आवाज दितां जिवीत म्हजें समर्पितां उंड्या रुपार तुका आमी सेवता तुजे सारके जावंक आशेता निरंतरी तुजी सेवा करता तुजी सेवा करता सोम्या तुका सेवकत रेता येण्याक तुज्या हांव राखून रावतां स्वागत तुका आवाज दितां जिवीत म्हजें समर्पितां मोगाळा जेजू तूं बोपोय सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हज्या काळजांत तूं आयलाय हांवें कोणाचीच झडती करिनाशें तांच्या विरोध वायट मोतीन चिंतिनाशें म्हाका तुजी कृपा दी समेस्तांचो मोग करूंक समेस्तांक मानान लेखूंक आनी तांकांय तुजी वळख दिवंक आनी तुजें साल्वसांव तांकांय फावो जायशें हांवें प्रयत्न करी शंकर अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रार्थोया कणवळ्या बापा सर्गीच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय तर आमच्या आदल्या पातकी सालीक आमी पाड करूंक आनी तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची शाल सांबाळूंक आमकां बोळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन भोव मोगाचे न्हू फुडें आसोरा आज ब्रेस्तराचो दीस कुटुंबाची विशेष रितीचो 11सो दीस व्हडा संख्यान हांगासर रेतेरीक लोक आयला घोव बायलां भुरग्यांक घेवन कुटुंबाच्या सन्यांक घेवन तांकां रेतीर बरी तरान जावचे कसत आनी खरी एका कुटुंबाचे देवाचें विस्नार आशिर्वादां देवन येवचे खातीर तुमी मागा आनी तशेंच हरी एका दिसा दैवी केलो रेतीर मंदिरांत दनपारां 12 वरांचेर मिसाचें बलिदान आसा तुमच्या फिरगेचेंत या खंय तुमकां सकाळचें मिसा वचोंक जावना हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटोवन हांगासर मागणें त्या सावांक घालून तुमी पाटी वचोंक तुमकां अवकाश आसा आनी वडा सोरा शनिवाराची एका दिसाची रेतेर सकाळीं 9 वरां 3 वरां पर्यंत कितलो पावस येवं दी कितेंय अडकळी येवं दी पूण मोगाचें हांगासर रेतेर आसतलीच तुमच्या त्या सांगातीर आमी मागता पूण आमच्या सांगाता मेळोन मोगाचें सगळ्यांच्या कुटुंबा खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक होय मोगाचें तुमी हांगासर येया वडा सोरा जुनाची 7 तारीख विसरा नाका शनिवाराची एका दिसाचें मागणें मात न्ही तें मागणें 26 वरां आसतलें शनिवारा 7 तारीखेर राती आमी पेंतेकोस्ताचें विशेष जागरण दवरलां सगळी रात आमी पेंतेकोस्ता खातीर विशेष पवित्र आत्म्याच्या आशिर्वादा खातीर मागतले हांव सगळ्या कुटुंबा खातीर आमी मागतले हांव तर तुमी येया कुटुंबा समेत येया वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरवश आमच्या माय मोयनाचे धुलो प्राणे चेरणा तुज्या लाभता माये लाभशें आमकां देणे आत्मोरके पापा विणे परतून आमी पडनाशे आंग्यां सारके जिणगी मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां
घेवन कुसाचे करुवेन निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.